म्हापशेच्या चडशा वाठारांनी लोकांक फाटले कितलेशेच दीस जाले उदकाचो उणाव तशेंच मातयेचे उदक आयिल्ल्यान बरेच त्रास जायत आसा। दिसाक फकत 1 ते 2 वरांक नळाक उदक येता, तेवूय बुरशे। असले उदक लोकांनी पिवपाचे वय? म्हापशेच्या काँग्रेस गटाचो प्रश्न। राज्यात चडशा वाठारांनी उदकाक लागून बरेच हाल चल्ल्यात। म्हापशेच्या बऱ्याच वाठारांनी लोकांक उदक सारखे येवंक नाशिल्ल्यान धांवपळ चल्ल्या। दिसाक फकत 1 ते 2 वरांक उदक येता, तेवूय केन्नाय रातचे 2 3 जाका लागून घरातल्या बायलांचे हाल जातात। लोकांच्या प्रत्येक घरात टाकी ना। सरकारान हर घर जल योजना चालीक लायला, तशेंच हर घर टाकी योजना चालीक लावन लोकांक टाकयो बसोवन दिवच्यो आनी तांकां थाकाय दिवची, म्हापशेच्या काँग्रेस गटाचे सरकाराक गाराणे। म्हापसा वॉटर डिपार्टमेंटान येयल्ली आसा, हांगा उदकाची कंप्लेन घेवन आमच्या भितर गेले सरां कडेन आमी उलयली आनी हे उदकाचे सॅम्पल दाखयले, जेणे करून हे अशें उदीक आमी पिवूंक शकता की प्रत्येकाक आयज उदकाचे प्रॉब्लम जाल्ले आसा। प्रत्येक वाठारांतसून कंप्लेन येयल्ली आसा, एकता नगर, कोर्ली म्हापसा, कटेश्वर आनी हांगासर धुळे शेटयार सगळ्या वाठारांतसून कंप्लेन येयल्ली आसा की हे तांबडे उदीक आमी पिवपाचें काय कितें म्हणून आमी सरां कडेन अशी कंप्लेन केली। ते सांगतात रस्त्याचें कितें कितें काम आसता तेन्ना मातशें मिस्टेक जाता आनी तितून कितें कनेक्शन जाता आनी उदीक एड जाता आनी बाकीच्या पायपान येता अशें म्हणून सांगता। पूण आमी मागीर सराक सांगलें की फुडें अशें तुमी हें पळोवपाचें, जेन्ना तें काम ओपन करतात त्या टायमार तुमी पळोवपाचें आनी बरें उदकाचें सुरळीत उदक लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करपाचो। आज आम्ही डिपार्टमेंटान येयल्ले की आमकां खुबशे म्हापशेकारांचे फोन येयले उदक टायमार पावना आनी उदक आयलें 1 वर 2 वर जाल्यार हें सगळें उदक येता। आयज सांग म्हाका हें उदक लोकांनी पिवपाचें काय कितें कळ्ळें? आनी टायमार उदक येना तेंच्यांनी सांगलें आमी रातचे 2 3 5 केन्नाय सोडटा। म्हाका सांग ह्या पर्यंत आमची बायलांक जागे रावपाचें काय कितें? कित्याक सगळ्यांगेर टाकये ना, गोरगरिबांक टाकये ना। म्हाजी रिक्वेस्ट आहा त्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांक हर घर जल म्हणून दिला पळय तेजे हर घर टाकी दिवपाचें म्हाका सगळ्यांकडे टाकी जे जागे ना, कारण तुमचे उदकाचो टायमींग काय ना, बायलां बाबी जागरी रावता आनी उदका शिवाय खंयचेच कामां जायना। सो हांव मागता की सरकारा कडेन बेगीनच्या बेगीन दखल घेवपाची। आतां एडमीट केला आनी तुमच्या पत्रकारांनी हाडला की 12 थोड्या जाग्यार 12 दीस पावसाचें उदक ना, हेंच्यांनी पावसाचें उदक पिवपाचें काय कितें? आनी व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी हें उदक कशें पावता आनी बारीक लोकां कडेन उदक कशें पावना हो प्रश्न आहा। आनी तेणी सांगलें की खंय पायप फुट्टा आनी तेंच्यांनी सांगलें की हो पायप फुट्टा पळय तें काम आमचो कितें कंट्रोल ना। आनी तो पायप फुट्टा तेन्ना तुमी तेंचेर केसी घालपाक जाय, ती प्रॉपर्टी पब्लीक प्रॉपर्टी। आज पर्यंत खंयच्याच हेचेर एक FIR फायल केल्ली ना। सो तेणी सांगलां की आपूण फुडें करता आनी आमी सांगलां की एक 24/7 एक नंबर जाय, ज्या जाग्यार उदक जर खंय तरी टाकी फुटली हें जालें जाल्यार ते वेस्ट जावचें न्हू, कोणी तरी कंप्लेंट दिवचें। मजगती WRD अधिकाऱ्यान ह्या प्रकरणात लक्ष घालून उदकाचो प्रश्न बेगोबेग तडीक लायतलो अशें सांगलें। पळयात। ते म्हणटा की फक्त 10-12 दीस पाणी ना अशें म्हणटाले पळय, आमचें कंटिन्यूस मॉनिटरींग चालू उरता। सो अशी आमकां कांय कंप्लेंट्स येवंक ना की कंटिन्युअसली 10-12 दीस पाणी ना। येस, फाटले एक 10 दिसान बिकॉज ऑफ हेवी रेन आमी रेशनलायझेशन केलां। पाणी इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम आसता, पाणी शॉर्टेज आसता, पंपिंगेचे डिफेक्ट जाल्लो आसता। सो ह्या कारणाक लागून जे कितें रेशनलायझेशन करपाक जाय प्रत्येक एरियेक आमी जे कितें कमी करपाक जाय पाणी 3 वरां 4 वरां दिसता जाल्यार आमी 15 मिनटां प्रत्येक एरियेची कमी केल्ली आसा आनी रेशनलायज करून पाणी सगळें आमी मेळोवपाक ट्राय करता। सो आतां दुसरो तेंच्यानी इशू म्हटलो की पाणी तांबडें येता, तेजे थोडे सॅम्पल हाडलेले हांगासर पाणी तांबडें येता म्हणून। पूण जस्ट आमी चॅक करता, ताका सांगलां जेन्ना पाणी सोडटलें आमी ते एरियेक परत आतां आयज दीस तेन्ना पाणी तांबडें येयलें, सो मे बी सांजचे किंवा फाल्यां सगळें सुटले एरिया वायज तेन्ना आमचे मनीस ते वचून आमी स्वता सॅम्पल घेतले आनी ते सॅम्पल टेस्टिंग करून पळयतले की एक्झॅक्टली खरेंच विज्युअल सॅम्पलाचेर कळटलें आमकां की पाणी तांबडें येता खरेंच काय ना ते व्हेरीफाय करूया। आनी सपोज तशी कितें टर्बिडी आसा की बदूळ पाणी येता म्हणटा जाल्यार आमी टेस्टिंग करूया, तेजेर जे कितें प्रिकॉशनरी एक्शन जी कितें आमकां कॅमी सजेस्ट करतलो ती आमी इम्प्लिमेंट करता इमिडिएटली। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी मुजैफ शेख।